ಹರಿಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ವ್ಯಾಸರಘುಪತಿಯಲ್ಲಿ ಉಡ್ಗಾಸ್ಕೋರ್ನು सुदीन समाला उडगासकोरनु ही दोन उतर उलोवच्याक अवकाश मेळ्ळ्याक संतोष पावता. कित्याक म्हळ्यार आज ही सुदींद्र स्वाम्याक आमगेले आज्याक भारी एक अविनाभाव संबंध कळ्ळें. म्हळ्यार वाल्केश्वर मोठा लेगी आमगेले आज्याल हॉटेल आशिल्लें. मोठाच कसले आसल्यार आज्याक आपोवन तांणी हें करता आशिल्लें. कडेन आज्याक चिके हेल्थ प्रॉब्लेम जाल्लें, गंगोळीक येवन रावलो. ताजे नंतर सोम्याल मुक्काम आमगेले विजय विठ्ठल देवस्थाना आसल्यार तांणी आमगेले वेंकटरमण देवस्थाना वचून येताना म्हळ्यार सगळे पेंटांत आमगेले एक 150 घर आसल्यार आमगेले आज्याक एक प्रसाद दिवचे आशिल्ले तांणी. म्हळ्यार तितले एक प्रिती तशी ती मिगेले चिल्ली हुशार ना आशिल्लें. म्हळ्यार पळोवच्याक करेक्ट आसा जाल्यार उतर ना आशिल्लें आनी मेंटली बरें हें ना आशिल्लें. जाल्यार एक दीस गंगोळेक सोम्याल आशिल्लें थंय वचून सोम्याले सांगलें खंयचें मॅडिसीन केल्यार जाता ना. जाल्यार एक विशेश म्हळ्यार सोम्यान आमगेले हे लायक क्लोज आसा वचून सोम्यान कशें केलें म्हळ्यार मंत्रक्षेत्र आनी एक मोगार कुडको अशी हातांत दवरून घेवन व्यास रघुपती उडगासकर बरें जात्रा वच म्हूण सांगलें. थंय ताकून भोवशे चिल्लेक उतर येवचें सुरू जालें, मेंटली करेक्ट जालें. हें एक विशेश सगळ्यांना आयकूं का. कित्याक म्हळ्यार तितलेक हें जावन आज तिगेली डिग्री जाली आनी संगीतांत विद्वत लेवल करता आसा. आनी आज खंयचे प्रोग्रामांत व्हडले व्हडले आर्टिस्टा वट्ट बसून ती आज 2-3 घंटे प्रोग्राम दिता आसत. आनी पयलीं संयमीन सोम्यान वाल्केश्वर मठाच्या चातुर्मासा वेळार ही गेलेली प्रोग्रामाक. थंय वचून जालें कुर्लें म्हाका प्रसाद दिल्लो, तशी म्हगे बायले दिलो. तशी ती मातशी म्हगे धूव आशिल्ली. एक्चुली सोम्याक तिगेले नांव बरें गुतना म्हूण लागता जाल्यार सडनली प्रज्वला म्हणून एक फावटी हें करून न्हू तिका एक फावटी सांगलें की प्रज्वलान हांगा येयल्ली ते उज्वल जाला उजवाड जाला म्हळ्यार एक वाक्य सोम्यान सांगलें म्हणटाना आमकां भारी संतोश जाता. तशें जावन सुदीन सोम्याल संयमीन सांगलें एक हें करून न्हू हांगाची 2 उतरां राबयता.